होजे या प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, रायांक तांणी नेमल्यात पूण म्हजे कुशे विरोध. फुडाऱ्यांक तांणी विंचल्यात पूण म्हाका कळीत नासता. आपल्या रुपयान आनी भांगारान आपणा पासत तांणी मुर्ती केल्यात पूण तांच्याच नासाचें कारण त्यो जातल्यो. सामारिया, तुज्या वासराचो हांव तिरस्कार करतां. म्हजो राग तांचेर पेटला. आपणाक निर्मळ करूंक आनी कितलो काळ तांकां जाय. तें वासरू इस्रायेलांतावन आयिल्लें, एका कसबी वावरड्यान तें केल्लें. तें बिलकुल देव न्हय. सामारियाच्या वासराचे कुडक्यान कुडके जातले. वारें ती वोमतात देखून वादाळ ती लुंवतली. कणसानांतलो गोव पीठ दिना, दीत जाल्यार परकी तें ग्रास येतली. एफ्रायमान आपल्या पातकांच्या प्राचिता खातीर वेदी वयर वेदी बांदल्यो, पूण त्यो वेदीस एक पाताक जावंक पावल्यो. म्हज्या धर्मशास्त्रांतले कितलेय कायदे हांव ताका बरोवन दीन जाल्यारय आपणाक ते परके म्हूण एफ्रायम लेखतलो. बलिदानां ती भेटयतात आनी मांस ती खातात, पूण सर्वेस्पराक ती बलिदानां मानवनात. तो तांच्या अपराधाचो उगडास करतलो आनी तांच्या पातकांक ख्यास्त लायतलो. ती परतून इजिप्ताक वेतली. देवाचें उतर हें, देवाचे वड उपकार. श्लोक. इस्रायेलाच्या भुरग्यांनो, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा. आमचो देव सर्गार आसा आनी ताका जाय तें सगळें तो करता. पूण आन भवार्थ्याची बोंबी रुपया भांगाराची मनशाच्या हातांनी घडलेलें ती. श्लोक. इस्रायेलाच्या भुरग्यांनो, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा. तांकां तोंड आसा तरी ती उलयनात. तांकां दोळे आसात पूण तांकां दिश्ट ना. तांकां कान आसात तरी तांकां आयकूंची सकत ना. तांकां नाक आसा पूण तांच्यान हुंगूंक जायना. श्लोक. इस्रायेलाच्या भुरग्यांनो, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा. हातांनी तांच्या आपडूंक जायना, पायांनी तांचे चलोवंक जायना. तांचे घडणार तांचे बरी जातले. तांचेर विश्वास दवरलेली तांचे बरीच जातले. श्लोक. इस्रायेलाच्या भुरग्यांनो, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा. इस्रायेलाच्या भुरग्यांनो, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा. तोच तुमचो आदार आनी तुमचें ढाल. आरोनाच्या भुरग्यांनो, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा. तोच तुमचो आदार आनी तुमचें ढाल. श्लोक. इस्रायेलाच्या भुरग्यांनो, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. हांवूच बरो गवळी म्हणटा सोमी. हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखतां आनी तेयी म्हाका वळखतात. हालेलुया. सामाते वापरमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू आनी ताचे सीस भायर सरतना थोडे जण देंवसार लागल्या एका मोन्याक ताचे सरसी हाडून आयले. देंवसराक ताणें धांवडयतस मोनो उलोवंक लागलो. लोक सगळो विस्मीत जावन म्हणालो, इस्रायेलांत असलें केन्नाय पळोवंक मेळिल्लें ना. पूण फारिजेव म्हणूंक लागले, देंवसराच्या मुखेल्याच्या बळान तो देंवसार धांवडयता. अशें जेजू जुदेवांच्या सिनागोगांनी शिकयत, देवाच्या राजाची बरी खबर पासारीत आनी हर एक तराची पिडा शिडा गूण करीत सर्व शहरांनी आनी हळ्ळेंनी भोंवतलो. लोकांचे जमे पळोवन ताचें काळीज कनवळयेन भरलें, कित्याक गवळीनांतल्या बोकऱ्यां बरी ते घुस्पडून बिजुडले. देखून जेजू आपल्या सिसां लागीं म्हणालो, पिकावळ येतेस्त आसा पूण वावराडी थोडेच. देखून पिकाच्या धन्या लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धाडच्याक मागा. देवाचें उतर हें, वाकनी तुका क्रिस्ता. नियाळ. केण्णी आनी काकुळट. जेजू सुवार्ता प्रसार करतना लोक थरावळ रितीन उलयतलो. ताका विरोध केल्ल्यांचें ताणें गण्य केलें ना. पूण ताचेर विश्वास उसारलेल्या दुबळ्या धाकट्यांक, सादे लोकांक तो बरें करीत गेलो. तांचे पसतू ताचें काळीज
कनवला येन बरलें. जेजू विरोध केल्ल्यातय तर काक रावलो ना. बगार आपणाचे सुवार्थेच्या कामांत मग्न जालो. बरें करूंक वेताना 4 जाणां पाड उलयतीत, पूण गरजेवंत लोक राखोवन आसतना तांचे पसत वावरूंक काळीज उक्तें करया. वायट उलोवणें केण्णी उपकाराक येना. बरें केल्लें आमकां सोडून वचना. सवाल: तुज्या बऱ्या कामा विशयांत वायट आयकूंक मेळटना तूं कितें करताय? निक्षेप: हेरांनी बरें करतना पाठिंबो दिता. विनवणी: सर्वांतय बरें पळोवंक म्हाका दिश्ट दी सोम्या. संदेश: संवसारांतले सैतानाचे राज नास करूंक वावुरया. एका गांवार उजो पडलो. तक्षण घरच्यांनी अग्निशामक दळाक फोन केलें. थोड्याच वेळान अग्निशामक दळा थंयसर येवन पावलें आनी तांणी उजो पालवंक सुरू केलें. थोड्या वेळान हें काम तांचे वरवीं असाध्य. हाका आनीकय चड सिब्बंदीची गरज आसा म्हणून तांकां कळीत जालें. उंचलो अधिकारी आमकां कितलें जाता तितलें करया, चडीत खंत करची गरज ना म्हणालो. तवळ आनी एका सिब्बंदेन ताका जागयलें. वो उजो संपूर्ण तरान पालवोवची जबाबदारी आमची. त्या खातीर आमी सर्तीक सिब्बंदीची मजत घेवंक फाटीं सरनाय. तक्षण तांणी सर्ताव सिब्बंदीक आपयलें आनी उजो संपूर्ण तरान पालवयलो. सैतानान ह्या संवसाराक पातकाचो उजो लायलो. पातका वरवीं मनीस मरतना, घायेतना, वळवळतना तांकां सडवण दिवंक जेजू ह्या संवसारी आयलो. जेजूची सडवणीची कृत्यां थोड्यांनी वाकणतना, थोड्यांनी दुबाव उसारलो आनी थोड्यांनी ताची खेळकुळां केली. आयचे सुवार्थेंत जेजून एका देंवसार लागल्या मोन्यांक गूण केल्ल्याक फारिजेवांनी वो देंवसरच्या मुखेलेच्या बोळान देंवसार धांवडयता म्हणाले. पूण जेजून आपले मिसांव रावोंक ना. ताचो शेवट ताका कळीत आसलो. ह्या खातीर केवल आपूण मात्र न्हय, बगार देंवसराचें राज नास करूंक सर्तीक वावरडी धाडच्याक मागूंक उलो दिता. आज देवाच्या शेतांत वावरूंक फावो ते वावरडी मुखार येवच्याक आनी आमच्या भुरग्यांनी, युवजनांनी देवाच्या उल्याक पाळो दिवंक धैर्य घेवंक मागया. जबाब: सोम्या, तुज्या शेतांत वावरूंक हांव तयार आसां.